ह्या दिसांनी पावराच्या विशयाचेर खूब चर्चा जाता की पावराचे टॅरिफ वाडयला म्हणून हे सारकें ह्या वखदार म्हगे एक्सप्रमाणे हांव सीएमाक मागता जेन्ना आज पावराचो टॅरिफ एकदम चड जाला लोकां कडेन बील फारीक करपाक जाय न्ही सद्या म्हाका तुका डिफिकल्ट जाता म्हाका येता बील 15,000 20,000 बील येता म्हाका म्हजे घरांत सो हें बील कितको फारीक करपाचें आमी इतलें टॅरिफ बेस्ट म्हणजे सोलार आपल्या बस म्हाका पावर बंद करून गोंया पासून म्हणा सोलार बसून कितें करपाक पडटलें नाल्यार इतले टॅरिफ कोण हानी करतलो म्हाका डिफिकल्ट जातलें लोकांक कितें जातलें सो हें वाडोवप सारकें ना रॉंग इतलें वाडोवप सामकें रॉंग हांव मागता सेमा कडेन तूं मात तेजी मातशें नजर मारपाक जाय कित्याक हो बारीक समाज लोकांच्यान हाल्या आदले मातशें पेट्रोलाचेर रावचे पडले दियांचेर आदी पळय आमी दियांचेर रावताले तेच करून रावचे पडले आतां पेट्रोलूय केरोसिनूय मेळना दियांचेर जर रावता जाय तूं जाल्यार आतां तुकाडे लोकां कडेन एसी नासतना रावंक जायना बारीक देखून समाज आहा कोणा आसूं तांकां वार जाय वार नासतना रावंक जायना आतां लोकांक संवय जाल्ली आतां आदलो लोक तर रायलो ते पेट्रोलाक बुजी घालून बिसले लायफ नासतना ते पेट्रोलाक दियांचेर रायलो लोक पूण तो आज लोक रावंक शकना सो हेचेर पावर मिनिस्टरान ते प्रमाणे माथ्या कुरपण म्हूण एक उपाय आदल्यांची ते प्रमाणे माथ्या कुरपण म्हणजे आतां ते पील तेजेर तुका वार ना फॅन ना एसी ना तुका रावंक जायना पयलीं लोक कित्याक ताका फॅनूय आसना एसी आसना दिये पेट्रोलाचे गुंजी घालून रावताले तो लोक त्या टायमाचेर दुसरे भाशेन आसलो आतां लोकांक जायना आनी आतां जेवण इतलें जाला तो तेन्ना जेवण आसलें सारकें हेजें युरिया नासतना बरें सारकें म्हणजे एक वॉट यू कॉल दॅट सारकें जेवण हेजें सारकें न्यूट्रल कितें युरिया काय नासतना हें घालना तेन्ना जेवण तें शिजतालें आतां कितें जेवण सगलें म्हणटा तें आतां सो हे पावर मिनिस्टरानूय हेजेर चिंतचें आनी हें करचें देंवचें मुगे एक्सप्रेस म्हणी पावर मिनिस्टर जालो पावर मिनिस्टर कोण आहा तो पूण हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन ताका जायते फावटी चिंतोवपाक लोकांले सो तेणें लोकांक चिंतचें जे पळय बारीक समाज हे इतको बील येयलें जाल्यार कितको हारी करता तो इतलें बील येता आमकोच जायना हारी करपाक मुगे तुका बील कितलें पेंडींग आहा आमचोय आनी एक पाट पेंडींग उरलें की ना तेजेर आनी डबल चार्ज पडा सो बारीक लोक कितें करता आसता तो म्हाका खबर ना देखून हांव म्हणटा कितें हे बिलाचेर कितें तरी करपाक पडटलें नाजाल्यार लोकांक त्रास जातले